Congress Legislative Party will ensure that all the opposition parties put up a united front during the upcoming assembly sessions in July. Deputy Leader of Opposition Sankalpa Monkar stated that the Garib Kalyan Sammelan is a clear indication that the BJP, despite being the government for 2 terms, has not been able to do anything. He said they will raise all the issues that have been troubling the Goans. It is regarding जे आमचे अपकमिंग असेंब्ली सेशन जे स्टार्ट जावपाचें आसा 11 जुलय हे मुद्दाम तेज्या लागून आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयलेली आसा. आयज काँग्रेस पार्टीन डिसायड केल्लेलें आसा की वी विल टेक अप ऑल द इश्यूज इन द अपकमिंग असेंब्ली सेशन वीच इज शेड्यूल ऑन 11 जुलय. आमी जरी न्यू आमदार असले तरी पासून आमकां शिकपाक टायम आसा, बट तरी आसून स्वताचेर इतलो कॉन्फिडन्स आसा, विश्वास आसा आमच्या न्यू आमदारा भितर कितें जे गव्हर्मेंटाक हेड ऑन घेवपाक लागून तांकां कसो एक्सपोज करपाक लागून हेज्या लागून आमी सगळी तयारी करपाक सुरू केलेली आसा. आयज आमी सगळे 11वो आमदार काँग्रेस पार्टीचे ऑलरेडी आमी जी क्वेश्चनां आसा ती ऑलरेडी टेबल केलेली आसा आनी तेजेर इन्फॉर्मेशन मागलेलें आसा आमी गव्हर्मेंटा कडसून. तशेंच आमी 11वो आमदार जे असेंब्लीन एकदम आमी अलर्ट रावन जे वेरियस इश्यूज आसा ते आमी लोकांचे घेवन फुडें वयतले. तशेंच वेरियस रेजोल्युशनां भितर भाग घेतले, कॉलिंग अटेन्शना भितर, तशेंच झिरो हावस मेन्शन आसा तेजे भितरूय आमचो सगळ्यांचो भाग घेवपाची आमी तयारी दवरलेली आसा. आयज त्याच प्रमाणे काँग्रेस पार्टीन आमी ऑलरेडी स्ट्रेटजी केलेली आसा. असेंब्लीन जे क्वेश्चन्स आमी रेज करतले, इश्यूज घेवन आमी उलयतले, त्याच बरोबर तेजो इम्पॅक्ट परत भायर जे ग्रावंडाचेर असेंब्लीच्या भायर हेज्या बाबतीन आमी स्ट्रेटजी तयार केलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमी सगळे 11वो आमदार त्याच प्रमाणे आमी बाकीचे जे आमदार आसा, इंडिपेंडंट आमदार आसा, बाकीचे पार्टीचे आमदार आसा, तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन कोऑर्डिनेट करून तेंचो सपोर्ट मागतले आमी वीच इश्यूज जे आसात रिलेटेड टू गोवन्स आनी गोंयाक लागून. सो ही आयज आमी येता ती असेंब्लीक स्ट्रेटजी केलेली आसा. त्याच प्रमाणे एक इश्यू आसा जो तुमचे कडेन हांव मांडूंक सोदता फुडल्यान. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, तुमकां सगळ्यांक अवेर आसतलें तुमी जे आयज ह्या BJP गव्हर्मेंटान एक न्यू स्कीम जी तयार केल्लेली आसा आनी आयज ते आख्खे आमचे गोंयच्या ल्हानशा स्टेटीन ही स्कीम तेंच्यांनी लाबयलेली आसा. तेजें नांव जावन आसा गरीब कल्याण संमेलन. आयज BJPचो गरीब कल्याण संमेलन इज अ सर्टिफिकेट to the Prime Minister Narendra Modi and to the Chief Minister of Goa Dr. Pramod Sawant for their non-performance. आयज 10 वर्सां जाली हो गव्हर्मेंट आयज सत्तेर आसा, हो BJPचो गव्हर्मेंट गोंयान सत्तेर आसा आनी हो तेंचो आयज थर्ड टर्म आयज तेंचो चालू आसा. आयज ह्या 10 वर्सान आनी ह्या थर्ड टर्मा भितर जी चालू आसा तेंची तेज्या भितर तेंच्यांनी आयज पर्यंत गोंयकारांक कितें दिलें, आयज आमच्या गोंयच्या लोकांक कितें दिल्लेलें आसा. आयज इलेक्शनाच्या पयलीं अशीच तेंच्यांनी एक स्कीम तयार केली आनी लोकांक फटयले, घर घर चलो अभियान. हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. आनी आतां ते न्यू स्कीम घेवन येयलेले आसा ज्यो लोकांक परत फटोवपाक लागून गरीब कल्याण संमेलन म्हणून. आयज हांव तांकां विचारपाक सोदता हे गव्हर्मेंटाक, खऱ्यांनीच जर तेंच्यांनी परफॉर्म केल्लेले आनी जर तेंच्यांनी आयज लोकांचे गोंयकारांचे तर कल्याण केल्लेले आसलेले जाल्यार आयज तांकां ही गरीब कल्याण संमेलनाच्या जाग्याचेर अच्छे दिन संमेलन म्हणून तेंच्यांनी ही स्कीम करूंक जाय आसली. कित्याक आयज तेंच्या गव्हर्मेंटाचे अच्छे दिन म्हणून सगळे कडेन तेंचो चर्चा जाता. सो बट आयज आमच्या गोंयान तेंच्यांनी ही स्कीम गरीब कल्याण स्कीम म्हणून लागू केल्लेली आसा. दीस प्रूव दॅट BJP हॅज फेल्ड फॉर द लास्ट 10 years टू गिव अच्छे दिन टू द पीपल ऑफ गोवा. This scheme, Garib Kalyan Sammelan, is a certificate to the Prime Minister Narendra Modi and Chief Minister of Goa Dr. Pramod Sawant for their non-performance
and has put the state in bankruptcy, leading to financial emergency in the state and India. Today, the BJP government has completely failed in the last 3 months to resolve a single issue concerning the Goans after coming to power without clear majority. The CM has almost gone into withdrawal mode while the other ministers are trying to score brownie points on each other and displaying vendetta against the opposition. As Garib Kalyan Sammelan organized by BJP in various constituency is nothing but whitewashing their failures. The name itself makes it very clear and loud that BJP has brought poverty in place of prosperity. आयज ह्या स्किमीचो जो आयज आमी पळयता ही गरीब कल्याण संमेलन जी आयज गोंयान आख्ख्या स्टेटीन आनी बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे घडोवन हाडलेलें आसा हेज्या वयरसून कळपाक लागलेलें आसा की ही गरीब कल्याण स्कीम आयज 10 वर्सां पावरान रावल्या उपरांत हे गोवोरमेंटाक आयज हो विचार जाल्लो आसा. आनी आयज गोंया असले जे गोंया म्हणटा ते आमी मोस्ट एड्युकेटेड पर्संटेज ऑफ ते एड्युकेशन आमचे गोंयान आसा. पर कॅपिटल इनकम आमचे गोंयकारांचे हायर हेजेर आसा आनी तरी पासून हे गोवोरमेंटाक आयज अशी गरज पडली कितें अच्छे दिन स्कीम हाडचेल्या सांडून ही गरीब कल्याण स्कीम तांकां ही गोंयान आमच्या लागू करची पडली. आयज हेच प्रमाणे बाकीचे जे इश्यूज आसा रिलेटेड टू गोवन्स आनी आमचे गोवाक लागून तेवूय बाकीचे इश्यूज घेवन आमी येता ते एसेंब्ली जी 11 जुलयाक स्टार्ट जातले तेन्ना आमी एक युनायटेडली आमी सगळे जाण हे इश्यूज घेवन फुडें वयतले. असे खुबशे इश्यूज आसा जे गोंयकारांचे जे मेजर इश्यूज आसा जसो कोल हब डबल ट्रॅकिंग जो जावपाचो आसा हेजो जो फायदो जो बेनिफीट हो गोंयचो सरकार आनी हो सेंट्रलाचो गव्हर्मेंट दिवपाक सोदता हे फक्त अडानीक आनी जिंदालाक. सो हेजेरूय आमी आवाज हे येता ते एसेंब्लीन उठयतले. त्याच प्रमाणे सोशल वेलफेअर स्कीम जी आयज लोकांक मेळना गेली 6 म्हयने 1 वर्स जाले आयज लोकांक तेजो बेनिफीट मेळना हे स्किमीचो तेज्या बाबतीनूय आमी उलयतले. सी फेरर्स पेन्शन्स जे आयज तांकां मेळना आजून पर्यंत जे गोवोरमेंटान तांकां प्रॉमीस केलेले. करप्शन इन अटल सेतू ब्रीज जे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गेल्या पार्लिमेंट इलेक्शनाच्या पयलीं हो इनॉग्रेशन केलेलो आनी आजून पर्यंत तो इनकम्प्लीट आसा. डेली उठून थंयसर ते अटल सेतूचेर जे इश्यूज जाता जेचे भितर करप्शन आसा. स्पेशली आमचे कॅसिनोज जे गव्हर्मेंटान उतार दिलेले गोंयकारांक हे कॅसिनोचेर आमी जो इश्यूज आसा ते घेवन आमी एसेंब्लीन तेजे बाबतीन आवाज उठयतलो. त्याच प्रमाणे जॉब्सान जी स्कॅम जाल्लेली आसा तो इश्यू. त्याच प्रमाणे अनएम्प्लॉयमेंट्स हो इश्यू एक आसा मेजर इश्यू जो गोंयकारांक इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आयज गव्हर्मेंटाची जी परिस्थिती आसा फायनान्शियली परिस्थिती जी आयज 27,027 crores आयज जी गव्हर्मेंटाचे लायबिलिटीज आसा तो विशय घेवन आमी आयज एसेंब्लीन तो विशय घेवपाचे आसा. त्याच प्रमाणे हर नागरिकाचे आमचे गोंयकारांचेर 1,80,000 जो पर पर्सनाचेर जो लोन आयज हे गव्हर्मेंटान लागू केल्लो आसा ते बाबतीन आमी तो विशयाचेर उलोवपाचें आसा. लॉ एंड ऑर्डर जे आयज मर्डर रेप्स रॉबरी जी आयज वाडपाक लागलेली आसा कितलेशे आनी गव्हर्मेंट सारको थंड बसलेलो कोणाकूच पडलेले ना हेजेर आमी उलोवपाचें आसा. त्याच प्रमाणे सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो आयज तुमकां खबर आसा जितले गोंयकाराचे जे RTI एक्टिविस्ट आसा सोशल एक्टिविस्ट आसा NGOs आसा इंडिविज्युअल्स आसा जे RTIच्या अंडर इन्फॉर्मेशन मागता आयज हो गव्हर्मेंट तांकां डिनाय करपाक लागलेलो आसा. आयज RTIच्या अंडर इन्फॉर्मेशन मेळना आनी आयज RTIच्या जे जशें इन्फॉर्मेशन मेळना त्याच प्रमाणे आयज तेंच्यांनी एसेंब्लीन जे आमदाराचो अधिकार आसा जे ऑपोजिशनाचो कितले क्वेश्चन आमी तांकां विचारूंक शकता. आयज तांकां कसलो भंय आसा हे गव्हर्मेंटाक आमकां क्वेश्चन विचारपाक कित्याक दिना. आयज तेंच्यांनी एक सर्कुलर काडलेलो आसा आनी फक्त एक 5 एका क्वेश्चनान फक्त तूं 5 क्वेश्चन्स सब क्वेश्चन्स विचारूंक शकता म्हणून तेंच्यांनी सर्कुलर काडलेलो आसा. ही खंय तरी म्हाका दिसता एक वायट गजाल. आमी ऑलरेडी डिमांड केलेले आसा आमी सगळे आमदार स्पिकराक लेटर बरयतले कितें आमकां मिनिमम एक 8 क्वेश्चनां तरी विचारपाक दिवपाचे हो आमचो डिमांड आसतलो. कित्याक तांकां एक्चुली आमकां 8 न्हू आमकां जाता तितली क्वेश्चनां विचारपाक गव्हर्मेंटा कडेन आमकां रायट आसा इन्फॉर्मेशन घेवपाक रायट आसा. आनी जर हांगावूय जर ते एसेंब्लीनूय जर आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करपाक सोदना जाल्यार म्हाका खंय तरी दिसता हो गव्हर्मेंट गोंयकारांचो आवाज आसा
जे आमी ऑपोजिशन जो गोंयकारांचो आवाज घेवन फुडें वयतलो तो खंय तरी दामपाक लागून म्हाका दिसता हे तेंच्यांनी पावल उबें मारलेलें आसा अशें डावट येता. त्याच प्रमाणे आनी खुबशे इश्यूज आसतले ते सगळे डिटेल्सान हांव आतां सांगना, बाकीचे आमचे आमदार उलोवपाचे आसा. सो अशे खुबशे इश्यूज आसात जे आमी घेवन फुडें वयतले आनी तेज्या लागून वी हॅव ऑलरेडी started consulting the various groups, individuals, NGOs, activists हेंचे कडसून आमी ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन्स घेतलेले आसा तेंचे कडेन मेळून तेंचे कडेन डिस्कस करून त्याच प्रमाणे मायनींग इफेक्टेड लोकांक मेळोन तेंचे इन्फॉर्मेशन घेतलेले, अंगणवाडी वर्कर्साचे, सोशल वेलफेअर बेनिफिशियरीज तेंचे कडसूनूय आमी इन्फॉर्मेशन घेतलेलें आसा. टुरिजम सेक्टरान जे लोक इफेक्टेड आसा तेंकांय मेळोन, टॅक्सी ऑपरेटर असे खुबशे जे ग्रुप्स आसात जेंकां तेंकां मेळोन आमी ऑलरेडी तेंकां कन्सल्ट करून घेतलेले आसात. त्याच प्रमाणे आजुनूय आमची कन्सल्टेशन चालू आसा जे गव्हर्मेंटाचे आमी कशें तेका क्वेश्चन्स करून तेंचे कडेन डिटेल घेवन तेंकां कसो एक्सपोज करतलो जे लोकां कडेन तेंच्यांनी अन्याय केल्लेले आसा. सो हेज्या लागून आमची सगळी तयारी चालू आसा आनी हे आमी येता ते 11 जुलयाक जेन्ना आमची एसेंब्ली सेशन स्टार्ट जातलें तेन्ना तुमकां आख्खे गोंयकारांक आमी एक विश्वास दिता की आमी सगळे तुमचे इश्यूज आसा ते घेवन आमी हे गव्हर्मेंटाक आमी कसो घेराव घालपाचो हेज्या लागून आमी सगळो प्लॅन केलेलो आसा.